मॅडम नमस्कार आणि येवकार तुका. एक स्टेटमेंट जाल्या कर्नाटकाच्या सायडीन की म्हादईची जी केस आसा ती फाटी घेवची गोंयांत म्हणून. हाजेर तुमकां कितें म्हणजे तुमचें मत कितें? म्हादईची केस पळय आसा ती फाटी घे म्हणून सांगपाक ह्या कर्नाटकवाल्यांक लजूय दिसना. हांगासर आमच्या आदोगातांनी लवन देन दिव देन कोट्यांनी पयसो तांकां वापरलो सरकारान. तो कोणाचो पयसो म्हणून बाटांसून दिला. सरकारान ती खंयची दिली? लोकांची टॅक्स पेमेंट करता पळय तो पयसो सरकाराक तो पयसो ह्या आदोगातांक दिलो. आनी पण कितें तरी रिजल्ट आहा. आज ते लोक सांगता केस फाटी घे. कित्याक केस फाटी घे? कोणे एक्सटेंशन केला? गोंयकारांनी केला. गोंयच्या गोवा स्टेटीन एक्सटेंशन केला. थंयसर पाणी वळोवपाचें काम हे कर्नाटक सरकारान केल्या. निर्मला सावंत, राजेंद्र केरकर हे लोक केन्नाच्यान बोवाळ मारता आमचे कुंडवा भांडू पसून सगळे हे करतात म्हणून. तेन्ना तुमकां दिसलें ना? तुमकांय देवान निसर्गीक इल्लें उदक तुमच्या वाटेन सोडला, महाराष्ट्राक सोडला आनी आमकां गोंयांत चड सोडला. आनी त्या उदका पासून आमकां नॉर्थाचे सगळे आमच्यो न्हंयो बियो ताज्यो उरलेल्यो. आज हांकां लागून लोक बोवाळ घालता. कितें म्हणून? की आमकां हे असले नाका म्हणून. ही ना म्हादई आमची आमकां. आनी सुभाष शिरोडकर कितें सांगता? सुभाष शिरोडकर आतां ते केस फाटी जर घेत लज ही खरें म्हणून जाल्या. आनी प्रभाव म्हणून कितें केल्लो तो खंय गेलो म्हणून कांय खबर ना. तेंची कांयच एक्टिविटी ना. प्रभावाची एक्टिविटी ना. प्रवाह का आरावा का कितें ते एक्टिविटीच ना तेंची. अरे एक्टीव आसत जाल्यार तेंची नांवां आमकां सारकी येतली न्हू. तेंची एक्टिविटी सारकी आसलेले नांवां बरें. तेंचें कांय ना. सरकार आपल्याक जाय जाय तशी खंय तरी आपले थंयसर कर्नाटकाक आपले लोक येवंक जाय जिकोन म्हणून तांकां मातशें उदक धाडलेल्या भशेन एक चिठी धाडली पयलीं आमच्या एक्स सीएमान. दुसरो मागीर हेंच्यांनी आनी कितें केलें. गुपीत सगळें करता आनी आमची सगळ्यांची हांगासर वाट लावन वयता. आतां तो सांगता केस फाटी घे. केस फाटी घे म्हणजे कितें? सुप्रीम कोर्टान पावल्या ती केस. ती अशी हांगासरच ना. हांगासरले हांगा असलेले जाताले असले. लोकांची तुमी दैना केली. ते थंयसर त्या लोकांचे थोडे लोक कर्नाटक भागानूच आसा त्या लोकांचे तुम्ही सुद्धा हाल केले की ते लोक आमकां सपोर्ट करतात म्हणून. ते लोक आमकां सपोर्ट करता म्हणून सुद्धा आमकां इतले लोकांक त्या लोकांक त्रास केले. कितें दवरला तुमी म्हादईचे? म्हादई काबार करून फुडें सरले तुमी. ते उदकाचे बांद घालपाचो सगळे एक्सटेंशन करपाचे एक पावल तुमी खरें म्हणजे जाल्यार पाकिस्तानाक फुडें वचपाचें आसता की दुसरो देश आपल्याचेर हें करता. तुमी आमकां काबार करूंक सोदता. आनी तुमकां देवान तुमकां इल्लो दिवंक नासलें उदक? महाराष्ट्राक दिवंक ना? तो महाराष्ट्र सुद्धा आमच्या वांगडा आसा. पण हे कर्नाटकाच्या लोकांनी कितें केलें? हेंच्या भितर कर्नाटकाच्या लोकां भितर आनी आमच्या भितर तुमी फूट घालता. तेजे लोक कितले हांगासर आसा रे? तेजे लोक हांगा गोंयान आमच्या कितले आसा? ह्या लोकांक आपूण उदक दितलो कित्याक ही भानगडी जाय अशें म्हणून केलें ना तेणें. अशें म्हणून एक दीस सुद्दां केलें ना तेणें की ते लोक आपले बाबा ह्या राज्यान आसा, जॉबाक आसा, हांगासर घरां बांदल्या, हांगा तेंचें पोट चलता अशें म्हणून सुद्दां त्या लोकांनी विचार केलो ना. फक्त खुर्चेचो विचार केलो आनी म्हादई घेवन नाचतात. हे म्हादई घेवन अशें करून नाचता तुमी. कितें दाखोवंक सोदता तुमी? आतां खरें म्हणून जाल्यार ती इतले फुडें पावल्या उपरांत केस फाटी न्हू. तुमी एक्सटेंशन पळय केला ते मोडा. सगळे तुमी एक्सटेंशन केला ते मोडा. जशें आसले तशें परिस्थिती आमची करून दिया तरूच ते मागीर उलोवपाक जातले. खरें म्हणजे जाल्यार सुभाष शिरोडकराक अशें करपाक जाय की तुमी पळय कितें एक्सटेंशन केला ते सगळें मोडून घाला. सगळें बंद करा. जशें आसलें तशें करा आनी करा. आज तुका खबर आसा आमच्या गोंया सरकारान ते लवंदेचो ग्रूप आहा तो गव्हर्मेंट एडवोकेट तांकां पळय कोट्यांनी पयसो घातला तेंच्या हड्ड्यार. पण कितें एक तरी निर्णय सारको जाला? कितें एक तरी कितें बरें केलां? कितें करतात ह्या आदोगार? वर्स म्हयने वचून म्हादईक लागून म्हणून तुमी हांगा दिल्ली वचून बसता. सुशेगाद तुमी सगळे भोग घेता लोकांच्या पयशाचो. आनी कितें सरकाराक कितें दिवंक जाय तें तुमकां खबर ना? तो तुका खबर ना? बादामीक जाय तशें केलो. बादामी रिटायर पावलो गांवान आपल्या. आतां कितें करता? तेका जाय तशें करून दिलें. तुमी भायल्या लोकांक आमची परिस्थिती आमचें सगळें बरें करपाचें सोडून तुमी भायल्या लोकांकूच सपोर्ट करता अशें जाता. म्हादई कोण रे? म्हादई आमची आवय. म्हादईक आज आमच्या चीफ मिनिस्टरान म्हजी आवय म्हटली एसेंब्लीन म्हणून आमकां अभिमान दिसता त्या म्हादईचो. अभिमान दिसता त्या म्हादईक. थंय हेजेर नांव येयलें आमच्या म्हादईचें म्हणून. आनी तुमी आमकां काबार करपाक अशें उठल्या. गरज ना. खरें म्हणजे जाल्यार हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां
केस फाटी घेवपाचे ना. सगळे जे बांदला एक्सटेंशन केला सगळे मोडून घाल म्हणून सांग. सगळे जसे आसता तशें कर, मागीर उलोवया तुका लागून. आनी हे आतां हांगा उलोवपाचें न्हू, हे उलोवपाचें न्हू. निर्मला सावंत आसा, राजन केरकर आसा, तेंच्यांनी सांगलां हांगा उलोवपाचें न्हू. कोर्टान आसा न्हू, ते पयलीं मोडून घाल आनी मागीर केस फाटी, तेच्या पयलीं ना. राजेंद्र केरकर एक्टिविस्ट सोशल वर्कर बरो स्टडी आसा तेका म्हादयचेर बरी स्टडी आसा. पण हेजे आयकून कित्याक घेना आमच्या गोवा सरकार? अरे तुका एक सांगू, ते जे लोकांक सरकाराक कितें दिसता, तो रानांनी भोंवपी, तेका कितें म्हायती आसा अशें दिसता. पण निर्मला सावंत, राजेंद्र केरकर यांचो जो अभ्यास आहा म्हादईक लागून, आज आनी कालचो अभ्यास न्हू, यांच्यांनी पळय घेतला अभ्यास, यांचो बरो आसा. त्या अभ्यासाचेर ते लोक उलयतात. राजेंद्र केरकराक एक एक पक्षी, एक एक जनावर खंय कितें आसा त्या अख्ख्या रानान वाळपयच्या म्हादईचे खंय उदक खंय पर्यंत पावला, कशें पावला, खंय हें सुकता, ते सगळें राजेंद्राक खबर आसा आनी म्हणूनच तो उलयता. पण सरकार घेयना कित्याक? सरकाराचे नाक कापले जाल्या अशे मनशाचे आमी कित्याक घेवपाचे काम? एका वाटेन मुख्यमंत्री म्हणटा आपली आवय म्हणटा म्हादई आपली आवय, आणि दुसऱ्या वाटेन खंय तरी कर्नाटकाक सपोर्ट करपाचो षडयंत्र चालू आसा अशें दिसता तुमकां? षडयंत्र चालू आसाय बी आनी आसलोलो बी. कशें तें सांगता. इलेक्शन जेन्ना येता, तुका खबर आहा मनोहर पर्रीकर आसतना एक लेटर गुपचूप धाडले. कितें लेटर बरयला, कितें भायर कितें आसा कोणाक आज पर्यंत कळना. म्हणजे आमकां जो तुमची एकदां सीट येता तुमी बोवाळ घाला थंयसर अशें म्हटलें आसतलें. आमी म्हादई आमकां घेतले अशें म्हणून. तेजे कडेन 4-4, 5-5 नदी आहा, तरी सुद्दां म्हादईच्या फाटल्यान तो कर्नाटक वालो लागता. कित्याक लागता? दुसरी गजाल, परत तेंचे इलेक्शन येयले, परत आनीक नाटक केले. म्हणजे थंय कर्नाटकाक काँग्रेसचें सरकार येता, हे हांगा दुखता, थंय आपले सरकार येवचे, ते कोण येयले पळय काँग्रेसवाले ते बीजेपीन येवचे, असले कितें पार्टी वायज बी कितें नाटक करता काय कितें असोय आमकां दुबाव मारता. आनी म्हणूनच आवय म्हणून तिका बाबड्याक थंय दवरिना, हांगाय दवरिना, ते एक्सटेंशन घालून दवरला. ते एक्सटेंशन पयलीं काडूंक जाय तेका. पण एक कळना म्हाका, गोंयचे आमचे ऑपोजिशन आसा काँग्रेस आहा आनी कर्नाटकाक रुलींग काँग्रेसूच आहा, जाल्यार हेंचे भितर उलोवन करून ते जाग्यार कित्याक उडयना? अरे निर्लज्जम सदा सुखी म्हणून एक हे आसा, तसल्यातले हे ऑपोजिशन कशें दिसता तुका? हे ऑपोजिशन दिसता एकटे तरी? कोण आहा ऑपोजिशन? कोणूच ऑपोजिशन म्हाका जाल्यार दिसना. तांकां आवाज काडपाक कळटा. आतां इलेक्शन पावले 3-4 म्हयन्यांक लागून हेंचो आवाज आहा एकट्याचो तरी. बारीक सोशल वर्कर लोक आसा, ती बोवाळ घालता आनी खंय तरी लोक भायर सरल्या म्हणून हो बोवाळ. नाल्यार खंय बोवाळ रे? खंय बोवाळ ऑपोजिशनाचो? दाखय म्हाका तू. सगळें नाटक सगळ्या. तारा ते ऑपोजिशन सद्दां म्हणटा आमी सरकारान आहले प्रॉपर नेगोशिएशन करतले म्हणून. सरकारान आसलेले लोक ते नेगोशिएशन सामके करना. जे पावरान आहा, जे प्रॉपर पॉलिसी चेंजीस करपा जाता तेच करना जाल्यार कशें जातलें? तुका एक सांगू, जो पावर ऑपोजिशनाक आसा न्हू तो रुलिंगाक सुद्दां आसना. ऑपोजिशन तितलो पावरफूल आसलो न्हू जाल्यार ते काबार जावपाक वगत लागना. जंतर मंतर पळोवंक ना तुवें? जंतर मंतर कितें जालें तें पळोवंक ना? हेच न्हू ते भुरगे आमचे भायर सरले, मार खाल्लो, कपडे पाडून घेतले, दुख्खांनी रगत कितले तरी व्हावयले, म्हणूनच हो ताका राजिनामो दिवचो पडलो न्हू. हे ऑपोजिशनाचें काम आसता खडखडीत आवाज काडपाचो. पेट केले म्हाजी खंयची तरी फायल पास जावंक जाय, नाल्यार म्हाजे वाड्यावेले खंयचे तरी काम जावंक जाय, हे म्हणून हांवूय ऑपोजिशन आसलें. 15 वर्सां हांव म्युन्सिपाल्टीन कावन्सिलर म्हणून आसलें. हांवें ऑपोजिशन रावन म्हाज्या वाड्याचें कितलें काम केलां ते लोक सांगतले, हांवें सांगपाचें गरज ना. मनोहर पर्रीकर ऑपोजिशन आसलेलो. ऑपोजिशन आसतना तेणें पळय आवाज काडून तेणें पळय धडधडीत हे केले, ताका लागून तेजें सरकारूय येयलें. हे लक्षात दवर, ऑपोजिशन तितलो स्ट्रॉंग आसचो पडटा. असले पेसपणान न्हू. चल चड उलयना. एकूच पूण ऑपोजिशनाक पॉलिसी चेंज करतलो जाल्यार तुका पॉलिसी चेंज करतलो जाल्यार 2/3 मेजॉरिटी जाय. ते ऑलरेडी सरकारा कडेन 2/3 आहा, ताका ऑपोजिशन कांयच तेंचो हे ना, उपयोग नासा तेका. अरे परत म्हाका म्हणून दिसता निर्लज्जम सदा सुखी म्हणून लज दिसता म्हाका. ऑपोजिशन 3rd आसूं 8 आसूं, मनोहर पर्रीकर एकटो आसलोलो, कोण नासलो तेज्या वांगडा. असो श्रीपाद सुद्दां नासलोलो, उगडास दवर, एकटो आसलोलो. ते पळय तेणें आरटीआ मागोवन लोकांक पळय करतालो काबार, ते हांकां रीत आहा. हे ऑपोजिशन येदी व्हडली पार्टी आनी हांकां रीत आहा.
यांचे डडडीतपणा यांच्या घरानूच पळय मरे कुसबूस खतखत सगळे कुसला यांच्या घरानूच त्यांका ओढपाचेच हे लोक पळयतात आणि काय पळयनात हे लोक ऑपोजिशन रुलिंगेक आसता तांकां काबार करपाची चिंतना आपले लोक कोण आसा आपल्या विरुद्ध आपल्या दुसऱ्या कोणा वांगडा भोंवता जाल्यार तेका कसो काबार करपाचे हेच पळयता सगळ्या लोकांक आपल्याच लोकांक काबार करपाचे हे पळयता दुसऱ्यांक पळयना जरा एक मिनिट आता पळय जो पळय आतां हे तो युनियन मिनिस्टरान सांगला हे पाटयेच्या मध्ये हें करपाचें फायनलायज करपाचें आनी फाटीं घेवपाचें सुप्रीम कोर्टान म्हणून आतां पाटयेचो काँग्रेसाचो पाटयेचो मेन प्रेसिडेंट कर्नाटकाचो गोंय चीफ मिनिस्टरूय काँग्रेसाचो आनी आमचो हिंगा आमी म्हादय समाया म्हणून हिंगा हें करता पूण हेच्या मदें आयज तो आमच्या हाती भायर वयता आनी गेल्ली कडेन हा आमचो गोवा काँग्रेस कितें करता हिंगा वयर सुट्या लेगून न्हिदला सुशेगाद आता तेच सांगले न्हू त्या पार्टीच्याच लोकां भितर कार्यकर्ते पळया तो तेज्या वांगडा कित्याक गेलो हेज्या वांगडा कित्याक गेलो एका भायर उडोवपाचो तेका पाडपाचो तेका डिसमीस करपाचें हेका डिसमीस हेच काम करपाचें आनी सगळ्यांनी मिळून रावा म्हणून झेत मारपाचें आनीक काय ना बरं